हॅलो, माझे नाव नेलो सिक्वेरा. हांव कानयचो. काल कार पाकाचें बिडिंग जालां, तातूंत हांवें एप्लाय केल्लें म्हाज्या नांवान. तर आमी रावले उबोगोत बॉक्स केन्ना उगडटले पळय ते. तर बॉक्स तेणी मागीर भितर येयलें आनी मागीर कोणाकूच आपोवंक ना. तेणें सगळें आपआपल्याचें हितून करून बॉक्स उकडले. तर कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. दुसरे बिडर आसले पळय ते आनी सगळे 4-5 जाण आसले. तर सगळे भायल्यान उबे रावताले, पूण तेणी कोणाकूच भितर आपोवंक ना. तर ते बॉक्स तेणींनी आपल्याच्याच हितून फोडलें भितर पंचायतीन. आनी हांवें मागीर विचारलें कोबाल जावन केन्ना बॉक्स फोडटले पळय ते म्हणून लागले बॉक्स ऑलरेडी ओपन केलें, आतां तुमकां नोटीस येतलो घरा कडेन कोणाक लागला पळय तो. तर म्हाज्या हिसपान हें सारकें रॉंग तेंचें. तेणें आमकां भितर व्हरून आमच्या फुडल्यान फोडूंक जाय आसलें आनी आमकां कळोवंक दिवंक जाय. तुमच्या फुड्यान फोडूंक ना? ना, आमच्या फुड्यान फोडूंक ना. मग कोणाच्या फुड्यान फोडलें तर तुमकां सांगला पळय तेन्ना बाबा जालो प्रोसेस म्हणून? प्रोसेस जालो म्हणून सांगलें आनी तुमची घरा वयपाचें म्हणून मग सांगलें. कोणाच्या फुड्यान फोडलें बॉक्स? सगळे पंचायतींतले मनीस आसले भितर. ओके. तर आमकां भितर व्हरूंक ना. सो तुका बोवान आसली तेंची. सो तुका दिसता प्रोसिजर फॉलो करूंक ना म्हणून हय, सांगलें? प्रोसिजर फॉलो करूंक ना आनी एक चोरयापण कहें जालें न्हू. कोणाक घाल्ल्या तेंकां भितर व्हरूंक जाय आसलें. बाबा सगळ्यांच्या फुडल्यान उकडूंक जाय आसलें तेका. आनी फेर डील. ते व्हिडिओन कंप्लेन केला ते कित्याक केला? कित्याक हें सारकें जावंक म्हणून. हें सगळ्या फुडल्यान आमकां दाखोवंक जाय आसलें तेणेंनी. कालूच डिसिजन जावंक जाय आसलें. मागीर कित्याक डिसिजन? सगळ्या फुडल्यान उकडलें, सगळ्यांक कळलें कोणाची बीड सुबेज आसा पळय ती. आनी हें केलें म्हणजे आमचें दाखयलें. तर आमकां थिंगासरूच प्रूफ मेळलो कितें आमच्या फुडल्यान फोडलें, आमकां दिश्टी पडलें आनी कोणाची बीड सुबेज आसा पळय ताका मेवलें. सो तू बिडर म्हणून तुज्या फुडल्यान ते बॉक्स फोडूंक जाय म्हणटा. हय. कोणाक मेवता ते मेव आहलेले? हय, तितून कांयच प्रॉब्लेम नासलो. सगळ्यांचें कोणाक मेवता ते नशीब न्हू ते. आनी इट्स अ फेर प्ले. सगळ्यांनी घालना, सगळे आपापल्याच्या हितून सगळ्यांनी घालना. सो ते व्हिडिओ कडेन कितें मागला? आतां व्हिडिओ कडेन मागलो फकत तेजे री पार्किंगाचे पोत्तून उकडून पोत्तून तो प्रोसेस पत्तो करचो. ओके. तर सगळ्यांक हें जातलें न्हू, सगळे हॅपी जातले. हे फकत भितर व्हरून कित्याक आमकां सगळ्यांक फुडल्यान घेवन उकडूंक जाय आसलें. ही चोरयापणां जाली न्हू. दोनूय हो सोपो आनी पार्किंग आसता हय, तेंचे? सगळे दोनूय सगळ्यांचे एकीशीन घालता ते आनी हें ओपन करता. कितले बिडर आहले तुमी सगळे म्हणून? आमी सगळे आसले म्हाका दिसता 6-7 जाण कशे आसले. सगळे बाबा ते सोपो आनी पार्किंगाचे तुमचे हें जालें पळय ते कितें बिडिंग जाल्लें पळय ते सारकें जाल्लें कितें जाल्लें? हाव वॉज द सिस्टम फॉलो? System is what every year Panchayat is floating a tender for inviting the quotation from the bidder from the 1st of April to the 31st of next financial year. This year also village Panchayat had invited the quotation by putting the public notice on the paper and widely circulated. So that was the last days were the 18 yesterday, and it was mentioned that it will be open before the Panchayat body meeting. There were a total 5 in each bidding. We were calling the tender for 3 different places, like 4 different places. One is beach, Kandolim car parking. One is Sikarimar Taj, and one is Fort Aguada, and one is near the Nerul beach. So every quotation has issued total number of 4. There were only one bidding, 5 quotation were issued. It was open before the all Panchayat body meeting. Panchayat body member has signed on that quotation, and the minutes were prepared, and highest bidder is allowed it to. Today we will be sending a letter to the highest bidder. Whoever has highest bidder, he has to pay 50% amount before signing the agreement from the 7 days when we issued the letter. So all procedure was followed? 100% complete. एक व्हिडिओन कंप्लेन कितें केला? I have not received any communication from the BDO.